पर्यटकांनी आणि उद्योजकांनी गोंय नितळ दवरपाची जपसालदारकी घेवची। न्हयांनी आणि रस्त्यांचेर कोयर उडोवपा आड मुख्यमंत्र्यान शिटकावणी दिल्या। न्हयाची राखण करप आणि बेकायदो डंपिंग आडप ही दर एकल्याची जपसालदारकी आसा। गोंयची नाजूक परिसंस्था आणि पर्यटनाक चालना दिवपी अर्थवेवस्थेचेर भर दितना मुख्यमंत्री गोंय मुक्ती दिसा निमतान कार्यावळींत उलयलो। आयज आमी कश्टान मेळिल्ल्या ह्या स्वातंत्र्याचो अभिमानान वारसदार म्हणून उबे आसात। ज्यांच्या त्यागान बलिदानान मेळिल्लो हो दीस आमच्या खातीर आज खूब महत्वाचो आनी भोवमानाचो आसा। आमी त्या हुतात्म्याक आनी स्वातंत्र्य सैनिकाक परत एकदां आमी याद करता आनी तांचो आदर्श दवरपाचो आमी आज निर्धार करता। म्हाका सांगपाक खूब अभिमान जाता की ह्या तिनूय कुंकळेचो उठाव, पिंटूचो बंड आनी दिपाजी राणे हांचे बंड हाका गार्ड ऑफ ऑनर दिवपाचें काम हे म्हज्या सरकाराच्या कार्यकाळात सुरवात जाला की ह्या शहीद जाल्ल्या सगळ्या स्वतंत्र सैनिकांक आमी म्हणजेच गोंय सरकारच्या वतीन तांकां सर्टिफिकेट ऑफ द हॉनर आणि 10 लाख रुपयाचे मानधन हे तांच्या नजदीकच्या लोकांक दिवपाक शकले। तांकां आमी आयडेंटिफाय करून फाटल्या कार्यकाळात दिले। भारताच्या मुक्ती उपरांत गोंय एकंदर उदरगतीचे नदरेन देशातल्या हेर राज्यां परस फुडें आसा। बऱ्या भलायकेच्या मुळाव्या साधन सुविधांक लागून गोंयांतले आयुर्मान वाडत आसा आणि दर्जेदार साधन सुविधांक लागून गोंय हे शिक्षणीक केंद्र जाला। मुखेलमंत्र्यान सांगले, गोंयांत 100% साक्षरताय मेळयल्या आणि गरजेच्यो मुळाव्यो सेवा पुराय तरेन मेळटल्यो हाची खात्री दोतोर प्रमोद सावंतान केल्या। की गोंयांत तशें पळोवंक वचत जाल्यार आमी सदोदीत एक पावल बाकीच्या राज्यां पेक्षा फुडें आसा। 14 वर्सां उसरा स्वातंत्र्य मेळोवन सुद्दां आमी 100% लिटरसी पुराय करपाक शकले। 100% आमी जशें म्हणटा की हर घर नल से जल आसतलें, हर घर बिजली आसतली, हर ग्राम सडक आसतलें। ह्या सगळ्यो येवजण्यो आमी सगळ्या लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर आमी सगळ्या पेक्षाय चड नेटान फुडें आसा। आमी पळयता की गोंयांतलें पर कॅपिटा इन्कम हे बाकी राज्याच्या पेक्षाय कितलेशेच फुडें आसा। त्याच बरोबर जाका आमी म्हणटा की क्वॉलिटी ऑफ लायफ ह्युमन इन डेव्हलपमेंट इंडेक्स हाच्या बाबतींतूय बी गोंय सदोदीत फुडें उरलेलें आसा। गोंयांतली लायफ एक्सपेक्टन्सी आजुनूय बी खूब मोठ्या प्रमाणात वाडत आसा आनी ताकाच लागून गोंयांत आशिल्लें बऱ्यांतलें बरें हेल्थ इन्फ्रास्ट्रक्चर आशिल्लें, एड्युकेशन इन्फ्रास्ट्रक्चर आसतलें, हाच्या खातीर गोंय हे गोंयची तोखणाय पुराय भारतभर जाता। गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार।